एका रुखाचेर फळां जाय जय तर ताची पाळां बरीं आसा जय. देखून सांगणी अशी आसा, फळां पाळांनी आसचीं न्ही. तो वेळ जाताना ती पांट्यार दिसचीं न्ही. फळां पांट्यार नात, फळां पाळांत आसात. वेळ भरती जाताना ती पांट्यार प्रत्यक्ष जातात. आनी पाळां म्हळ्यार कुटुंबाची सगळी ती चरित्रां मोगाच्यान पाळां. पाळां बरीं आसल्यार मात्र बरीं फळां मेळटात. ह्या संदर्भाचेर आमकां वडिलांक हें एक आपोवणें. आमी बरीं आसल्यार मात्र मुखली समाज, मुखली पिळगी बरी जातली. आनी भुरगींच आमचीं फळां नेंगी. जर तर आवय बापूयच सारकीं ना जाल्यार भुरगीं कशीं सारकीं आसतलीं. देखून जायते फावटी भुरग्यांक दुरसोनी फायदो ना. घरचें वातावरण, घरचें परिसर, कित्याक म्हळ्यार आमी कुटुंबांत सांगतास पाळां म्हणटा आसतना खाली कुटाम न्ही, परिसरय बरें जायचें. आमी कुटुंबांत जल्माता, परिसरांत आमी वाडटा. देखून सकट प्रभाव पडटा. देखून खाली फळां बरीं जाय जाल्यार तीं पाळां थंयसर आमचें पयल्यान पयलें आमचें कुटाम, आमच्या भोंवारी. जर तर एका कुटुंबांत सदांय जर तर आमाल पियोवणें, लढाई, झगडें जाता जाल्यार त्या भुरग्यांचो फुडार कितें जायत? तीं फळां कशीं आसतात? सांगत शेत सांबारा सदांय गाळी शिराप आसा, कठीण आमाल पियोवणें आसा, ह्या झगडें आसा, ह्या जुगारी खेळचें तसलें, ह्या कोंब्या आटाक वचचें असलें पुरा त्या परिसरांत जर तर आसा जाल्यार ती भुरग्यांचो फुडार कसो जायत? त्या ल्हानशा भुरग्यांच्या मोतीचेर कसलो प्रभाव पडटा आनी मुखली जनांक कसलें जायत? ह्या काय आमी गमान दिजय. सांगत आस मोगाच्यानो, आमचीं पाळां म्हणटा आसतना कठीण दुबळी काय आसा, जेवंक खावंक सारकेंच ना, कांय एक तांकां गौरव ना, तें म्हणटा आसतना भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा. ह्यो सगळ्यो संगती आमी गमनान दवरूंक जाय. त्या पासत आमचो वावर मोगाच्यानो आमी पाळां बरीं करूंक प्रयत्न करीत जाय. फळां बरीं जातात. हांगासच्या सकट वडिलां लागीं कल्ती विनंती मोगाच्यानो, ह्या वेळाचेर पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत आमचीं पाळां सारकीं करूंक पळोवया. कितेंय कांय एक उणेंपण अस्कत काय कुटुंबांत आसा जाल्यार तें आमी सारकें करना जाल्यार तेंच मुखार येता. समिक्षा प्रमाणे कुटुंबांत मस्तू आमाल पियोवणें आसल्यार भुरग्यांकी देंवोन येता. स्टडी ह्या विशयान स्वस्थ सांगता. कुटुंबांत जर तर आमाल पियोवणें आसात आनी ह्या वेळार एक उदासी दवरूंक जाय. जर तर तीं भुरगीं जल्मोवचीं भुरगीं मनशान जर तर आमालान जर तर भुरगीं जल्मालीं जाल्यार कसो प्रभाव पडात त्या भुरग्यांचेर, मुखार जल्मोवच्या भुरग्यांचेर? मस्तू संगती आसात.